पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. Psalm chapter 119 verse 147. Psalm 119 verse 147. फांत्या आधी उठोन हांव आधार मागता, तुझ्या उतराचेर हांव बरवसता. रातचे दार एक पहारा आदी दोळे मुझे जागे असता. कित्याक तुझे बासवणेचो हांव नियाळ करता. तुझ्या बासवणेचो ह्या सकाळी उठोन हांव नियाळ करता. सर्वेस्परा, तुझ्या विश्वासी मोगान म्हजो ताळो आयक. तुझे निर्णया वरवीं म्हाका जिवीत दी. तुझ्या निर्णया वरवीं म्हाका जिवीत दी. आज सर्वेस्परा, तुझ्या विश्वासी मोगान म्हजो ताळो आयक. तुझ्या विश्वासी मोगान म्हजो ताळो आयकायच्या सकाळीच्या वेळार. आज तुका उलो मारताय सकाळीच्या वेळार. कित्याक फांत्या आदी उठोन हांव आधार मागता. आयचेचा आधार मागता. आज तुझो आधार हांव मागता. सुम्या, तू म्हज्या आधाराक ये. तू म्हज्या आधाराक ये. म्हजी अस्कत काय पयस कर. म्हजें उण्यापण पयस कर. म्हाका राखवून व्हर. म्हाका चलय सुम्या. तुझे उतार जिवीत दिवच्या तसलें. त्या उतरां सकत आसा आनी बळ आसा. आज ते उतार हांव स्वीकार करता. जेजू, तू म्हजो राय. आज तू म्हज्या रायचो राय जावन आसाय. आयचो दीस चलोन असो म्हजो राय, म्हजो धनी तूं जावन आसाय. हे सकाळीच्या वेळार हांव तुका आराधन करता, वाकणटा, दिन वाजता जेजू म्हणून मागता. जेजू, तू म्हजो राय. जेजू, तू म्हाका जाय. जेजू, तू म्हाका जाय. वडूंक कशी तुजी सोबाय. पापास अशी म्हाका पावो. जेजू, तू म्हजो राय. परतर म्हणया आमी. जेजू, तू म्हजो राय. जेजू, तू म्हाका जाय. जेजू, तू म्हाका जाय. वर्ण तुजी कशी सोबाय. वडूंक कशी तुजी सोबाय. बापा सरशीन आज म्हाका तू व्हरून पावय. बापा सरशी म्हाका पावय. दिताय मना जिविताचे. आसे उतार म्हणले मान्ना म्हाका जिवीत दिवया. रक्ता मासाचे. तुझे मांस तुझे रगत आज तुझे आत्मे जिवीत जावं दी. पीवन कुर्पे जरीचे. ताय मना जिविताचे. पोषण रक्ता मासाचे. जाताय खाण सर्गीचे. पीवन कुर्पे जरीचे. जेजू, तू म्हजो राय. जेजू, तू म्हाका जाय. वडूंक कशी तुजी सोबाय. पापास अशी म्हाका पावय. सकाळीच्या वेळार त्या सुमेचे उतार आमी नियाळया, वाचया. जफानिया प्रवाद्या पुस्तकां 3 अविस्वर 3 वळी 15 तावन 20 म्हणशे सांगता. म्हणया जफानिया चॅप्टर 3 वर्स 15 to 20 सांगता. म्हणया आमी. तुजेर पडलेले फर्माण सर्वेस्परान पयस केला. तुझ्या दुस्मनाक ताणे पाटी धांवडयल्यात. इस्रायलाचो राय सर्वेस्पर तुझे मोदे आसा. तुझे आनी विघ्न येतले म्हण बिरांदरची गरज ना. त्या दिसा जेरुसलेमा विशीं अशें म्हणटाली, सियोना भिया नाका.
तुझे हात गळोवंक दिनाका सर्वेस्पर तुजो देव तुझ्या मोदे आसा जायत दितलो झुजारी तो तुझे विशीं तो आनंद बरी जातालो आपल्या मोगान तो तुका नवी करतलो वसाच्या दिसा संतोषान आनी उल्हासात तशें तो संतोषतलो आनी उल्हासतलो हांव तुझे निर्भाग पयस करतलो ताची लज तुका आनीक भोगोवंक पडची ना त्या वेळार हांव तुजेर जुलम करतल्यांचो नाश करतलो थोड्याक हांव निवारतलो वाट चुकलेल्यांक हांव एकठांय करतलो ती लज बघून आशी त्या देशांत हांव तांकां मान आनी कीर्ती लाभशे करतलो त्या वेळार हांव तुमकां वाट दाखयतलो त्या वेळार हांव तुमकां एकठांय करतलो हांव तुमचे निर्भाग पयस करतलो तेन्ना पृथ्वीच्या सगळ्या प्रजां मदें तुमकां मान आनी कीर्ती लाभशे करतलो तुमी देखतल्यात उलयता तो सर्वेस्पर उलयता तो सर्वेस्पर आज सकाळीच्या वेळार म्हजे लागीं आनी तुजे लागीं उलयता तो सर्वेस्पर अशें म्हणटा वर्स 18 हांव तुजें निर्भागपण पयस करतलो आज हांव तुजें निर्भागपण पयस करतलो आनी तुमची लज आणखी तुका भोगूंक मेळची ना ती लज हांव काडून उडयता सकाळीच्या वेळार कित्याक परतून म्हणटा देवाचे उतार आज आमकां सर्वेस्पर तुजो देव तुज्या मदें आसा जैत दितलो झुजारी ह्या सकाळी तुजो देव तुज्या मदें आसा तो जैत दितलो झुजारी जावन आसा म्हाका आनी तुका आज सगळो दीस तो जैत लाबून दितलो त्या सुम्याक आमी अर्घा दिवया वाकणया वो आपुरबायची 2 टेस्टिमनी आयकून जेजूक आमी वगळसया. Hello everyone, my name is Shaili Mendonca. I'd like to share a miraculous blessing in my life. 3 months back, I landed in Oman to clear my interview and pursue my dream job. However, I didn't clear the interview in that month. After few days, as I was preparing for the exam, my mom got this prayer link from her sister and we started praying online 3 times a day. Then it was my second attempt for the interview. However, even that didn't work well. Again, I started preparing for my final attempt along with praying constantly because God wants you to be persistent and know how badly you want. And are you ready to receive the blessing? Few days before the final attempt, Brother Prakash told me to recite on Isaiah 11:2. Which says, "The Spirit of the Lord shall rest upon him, a spirit of wisdom and of understanding, a spirit of counsel and of strength, a spirit of knowledge and of fear of the Lord." I kept repeating the word continuously, and on the day when I was waiting for my interview, the notification from my mobile app pops up saying Mark 11:24, which said, "Therefore I tell you, whatever you ask in prayer, believe that you have received it, and it will be yours." Later on that day, my interview went amazing, and I got my dream job at a place I always wanted to be. All glory and praise be to our God. Thank you, Almighty Lord, and Creator of all mankind. His mercy endures forever and ever. I also ask my Lord to bless Brother Prakash and his entire team abundantly and to keep sharing word of God to the ends of the world, so all the mankind praise and worship their Creator, our Lord. Thank you, Jesus. Thank you, Holy Spirit. I, Mary Fernandez from Mumbai, would like to give my testimony. For last 2 days, I was having motion and weakness. I sent a prayer request to Brother. He immediately replied to me the word of God, Jeremiah 33 verse 6. I repeated it continuously. Due to that, I got back my strength and my motion have stopped. I thank my Almighty God for healing me. I also thank Brother and his team for praying for us. Thank you, Jesus. Praise you, Jesus. म्हज्या मोगाचें वो आपुरबायची 2 टेस्टिमनी तुमी आयचे आयकल्यात आयचो वांचेल एक घडीभर आमी नियाळया
Matthew chapter 16 verse 13 to 23. Matthew chapter 16 verse 13 to 23. देवाचे उतार आज आमकां म्हणटा उपरांत सेजारे फिलिपे नांवाच्या प्रांतांत येवन पावल्या वेळार जेजून आपणे शिश्यां लागीं विचारले, मनशा पुताक लोक कोण म्हणटात? ताणें जाप दिली, थोडे तो स्नानी दाता जुवांव म्हणटात, हे थोडे एलिया म्हणटात आनी हे थोडे एरोमिया प्रवाद्या पैकी एकलो म्हणटात. वळी 15. तवळ जेजून तांकां विचारले, पूण तुमी हांव कोण म्हणटात? तुमी हांव कोण म्हणटात? वळी 16. सिमांव पेद्रून जाप दिवन म्हळें, तूं क्रिस्त जिव्या देवाचो पूत. तूं क्रिस्त जिव्या देवाचो पूत. ते घडी आमच्या काळजार हात दवरया, 5 पटी म्हणया, तूं क्रिस्त जिव्या देवाचो पूत. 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 तवळ जेजू पेद्रूक म्हणालो, बागी तूं सिमांव योनाच्या पुता, कित्याक हे तुका उगडापे केला कोणेय मनशान न्हय, बगर सर्गीच्या बापान. सर्गीच्या बाबा अनेक कडेन म्हणटा पवित्र आत्म्यान तूं उगडापण केला. एके कडेन मॅथ्यून लुका प्रमाणे शिकवतात, एके कडेन विंगड विंगड रितीन आसा. हांगा म्हणटा बापान, अनेक कडेन म्हणटा पवित्र आत्म्यान तुका उगडापे केला. कितें म्हणून? आज जेजू देवाचो पूत, जिव्या देवाचो पूत म्हणून. म्हज्या मगजच्या न्हू परतून म्हणटा की सिमांव पेद्रो म्हळें, तूं क्रिस्त जिव्या देवाचो पूत. तूं क्रिस्त जिव्या देवाचो पूत. हो भावार्थ आज आमच्या भितर आसूंक जाय. हो भावार्थ आमच्या काळजांत येवंक जाय. जेजू तूं क्रिस्त जिव्या देवाचो पूत. आज म्हज्या आनी तुज्या क्रिस्ती भाव भयणीचो भावार्थ जावं हो आसूंक जाय. क्रिस्त तूं जिव्या देवाचो पूत आज आमच्या खातीर ह्या संवसाराक आयलो. म्हाका तुका सोडोवच्या, नितळ करच्या. हो आमचो भावार्थ, ही आमची उसारणी. म्हणजे म्हाका जायत्या फावटी आमचो भावार्थ पळया, पिडा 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 पिडाचेर. कितली भाव भयणी म्हणटात. लास्ट म्हाका एकल्यान शेअर केल्लें, ब्रदर म्हज्या पुता भितर जायत्या इन्नर वुंड्स आसात. इन्नर वुंड्स आसात. तो वुंडड जाला, वुंडड घायल्लो आसा ल्हानतावन. तो पहिल्या पेद्रूच्या पत्रांत 2 26 वळी म्हणटा, 1 Peter chapter 2 verse 24. आज पळय देवाचें उतर म्हणटा की आमकां आज प्रत्येक ताच्या गायाद्वारे, क्रिस्ताच्या गायाद्वारे, जेजूच्या गायाद्वारे हांव आनी तूं नितळ जाल्ली आसात. आज हांव आनी तूं बाच्या बी जोड घेतली आसा. आज हांव आनी तूं बरेपणाचो मेळ्ळार बाच्या. आमी पातकान मरोन पवित्रपणाक जिवच्या खातीर कुरसायले आपल्या कुडीन ताणे आमची पातकां वोवयल्या. ताणे ताच्या गाया वरवीं तुमी गुण जाल्या. हांव आनी तूं गुण जाल्या. न्हय वुंडड आमी उसारचे. आमी कितले आमची उसारणी सारखे की पळया. आज पेद्रू म्हणटा, सोम्या तूं क्रिस्त जिव्या देवाचो पूत म्हणून उसारणी करता. उसारणी आज हांवें तुवें केल्ले वयस जाल्यार आमी केन्ना वुंडड जावची ना. आज आमची उसारणी वुंडड. आमी गायल्ली, आमी पिडेसू, आमी अस्कत, आमी कांगाल जाल्या, आमी दुबळी, आमी अस्कत जाल्या. न्हय, आमची उसारणी आस जावन आसूंक जाय. केन्ना आमी ना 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 पिडा पिडा म्हणटा तेन्ना देव सर आनी चड आमचे लागीं येता. कित्याक ताका जाय तेच देवाचे बरें रडल्लें, देवाचे बरें कश्ट हाडलें, देवाचे बरें असमाधान बुडल्लें, देवाचे अस्कत काय सांपडलें. हे ताका जाय. हांगा पेद्रू म्हणा लागलो, उठोल म्हणा लागलो की सोम्या तूं क्रिस्त जिव्या देवाचो पूत, तूं सडवणदार, तूं जीवदातार. म्हज्या मगजच्यान फाटल्या 3.5 म्हयन्या पयले एका कुटुंबांत असली एक घडीत घडली. सगळे ददोस्पोर जाल्ले कुटुंब कोविडान सांपडले सारखे एकच पोटी. कोविडांत रिकवर जाता असो निमोनिया सुरू जाले. पिडा वयर पिडा, पिडा वयर पिडा, पिडा वयर पिडा ताच्या जिवितांत आयली. तांकां कोणेंय सांगले ही पिडा न्हय, देवसराची करणी. कोणेंय तुमकां कितें केलां म्हज्या मगजच्यान
ती घाबरली, भियाली आणि कोणाक पळयताले हाडलें आनी पळयलें आनी ताणें म्हणलें 5 कडे तुमच्या जाग्यान कोणें कर ना ही पात्यो ना. आनी कोणाक आपण ताणें सेम सांगलें, आनी कोणाक आपण ताणें सेम सांगलें. तिसऱ्या जाणांक सांगता आसतना ही बिलीव करूंक लागली, पात्योंक लागली. 3 जाणांनी एकच सेम म्हणला. तर समथींग कितें आसा. म्हज्या मगजची न्हू कंप्लिटली कंगाल जाली. ती लँड विकूंक ट्राय केलें तेणी आनी रेंट घर सोदता आसतना कोणाच्या घरा रेंटाक म्हूण विचारूंक गेल्ली. तो टायम जावन एक्झॅक्टली 3 वरां दार धाडयता आसतना तेणी दार उक्तें केलें आनी म्हणलें की तेणी तुमकां आनी 45 मिनट्स वेट करचें पडटा, नाजाल्यार आमच्या सांगता बसा येवन कित्याक आमच्या हांगा मागणें आयकून आसा आमी. म्हज्या मगजची न्हू ती त्या घरा गेली आनी बसली. बसून कंटिन्यू 45 मिनट्स तेणी मागणें आयकली. त्या दिसा एक उद्धार तांच्या काळजाक लागले. म्हज्या मगजची न्हू भाड्याक घर म्हूण विचारूंक गेल्ल्या वेळार देवाचे उद्धार तांकां त्या सुद्दां प्राप्त जाले. आनी ते देवाचे उतार हे जावन आसले. सेम 3.5 महिन्या पयलीं उतार जावन आसले. पेद्रोन म्हणलें तूं जावं जिव्या देवचो पूत, क्रिस्त तूं जिव्या देवचो पूत. आनी मागणें जावपानी ती म्हणा लागली थँक्स तुमकां, आमकां घर नाका, आमी तुमचें घर भाड्याक विचारूंक आयला. तुमचें घर भाड्याक आसा म्हूण कळीत आसलें आमकां, आमी विचारूंक आयल्या. तुमी आमकां जेजूक दिल्या आनी आमकां भाड्याचें घर नाका. ती गोबायला थंय गेली. घरा वचून म्हज्या मगजचे न्हू हे उतार तेणी क्लेम केले. एवरी डे एंड नायट म्हज्या मगजचे उतार क्लेम केले. हर एक उसारणी दिसान दीस ती इम्प्रुवमेंट जावंक लागली. पिडेंत हांव सुटका जोडून घेत तेच्या भुरग्यांनी निराश जाल्ले कुटुंब समाधान येवंक लागले. म्हज्या मगजचे न्हू पिडे दुरे 2.5 महिने कश्ट जाल्ले कुटुंब म्हज्या मगजचे न्हू जेवंक पयशे नासले, खर्चा पयशे नासले, कश्टावर कष्ट जे जिवितान आसले त्या उजवाड जावन तो जेजू आयलो. धैर्य आनी बळ आनी घटाय जावन तो जेजू आयलो. ताणें म्हणलें सोम्या क्रिस्त तूं जिव्या देवचो पूत, आमी सत मानता. कोणें ह्या लँडाचेर कितें म्हणलां आमी तें सत मानिना, आमी सत मानता. तूं तो क्रिस्त जिव्या देवचो पूत. तुज्या मगर खंयची सकत रावना. म्हज्या मगजचे न्हू आज ते कुटुंब इतल्या बऱ्या रितीन आसा की मागण्याच्या स्पिरितान भरला. सगळ्यांक काम मेळ्ळें, तांचे कश्ट पयस केले, दुखां जेजून पुसून काडली, असमाधानांतून जेजून सोडयलें. आज तांच्या मुखार हांसून आज परजळे कितले लोकांक ती आज लिंक धाडून आसात आनी सोम्याक ती अर्घा दिवन आसात. प्रेज द लॉर्ड. Praise the Lord. Hallelujah. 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 आज म्हज्या मगजचेर म्हजी आनी तुजी उसारणी आज अशी जावं जाय. तूं क्रिस्त जिव्या देवचो पूत. आज तुजो भुरगो अस्कत काय सांपडला गी, पिड्यान वळवळटात गी, भुरग्यांक सैरीक नात गी, आज काम ना गी, खंयच्याय प्रॉब्लम सांपडला गी. जेजू आमी तुजेर पातयेता येता. तूं क्रिस्त देव जिव्या देवचो पूत. आमकां सांडून घालचो न्हय, आमकां सोण घालचो न्हय, ह्या कश्टान तूं आमकां पडोवंक दिवचो न्हय. तुजी आज आमची पातयेणी तूं आमकां केदींच सोडचो न्हय. ही पातयेणी आज दवरया. काळजाच्या कोल्यात आमी उसारया न्हय गे. आमी उसारता म्हूण उसारचें न्ही. आमचो भावार्थ आज आमी थीर करया, भावार्थान आमी घट रावया. त्या खातीर म्हणटा की जॉन चॅप्टर 16 वर्स 13 साताचो पवित्र आत्मो आयिल्ल्या वेळार तुमकां तो संपूर्ण साताक व्हरून पायतलो. तो आपल्या संगतीचें कांयच उलोवचो ना, आपले आयकले उलयतलो. ह्या शिवाय फुडें घडचे आसा त्यो संगती तुमकां तो कळयतलो. फुडें कितें घडटा, तुवें कितें करचें, त्यो अमेरिका वचचे गी, लंडन वचचे गी, आनी खंय वचचे गी. थोडे फावटी चंचल भिरांत डावट इतले मागणे केले देवान म्हाका दिवना, आतां हांवेंच कितें म्हण करचें जायना. कित्याक म्हणल्यार रे क्रिस्त जिव्या देवचो पूत तो तुज्या खातीर आयला. ताचेरच पातयेणी दवरून राव, ताचे लेगीत सांग, ताच्या पावलां चल. आज तो करता, ताचे सोड. आमी करता म्हणून गेल्यार फेल म्हज्या मगजचे न्हू. ताणें जें केलां तें शाश्वत आनी क्लियर जावं आसा. फुडें कितें तें घडचेर आसा तो पवित्र आत्मा तुका कळीत करता. आज ताचेर तूं वंदवन राव. प्रत्येक तरान म्हज्या मगजचे न्हू आज आमची दिश्ट त्या सोम्याचेर घालया, आमचे दोळे एक घडी बंद करया, आमचो हात आमच्या काळजार दवरया. आज क्रिस्त जिव्या देवचो पूत म्हणून पेद्रोन म्हणल्यार जेजू म्हणा लागलो
खंयच्याय मनशान तुका उगडापण केल्ले नाही, पवित्र आत्म्यान सर्गीच्या बापान तुका उगडापण केल्ले. आज हांवें आनी तुवें ते बात येवंक जाय, सत मानूंक जाय. त्या बापाचे उतार, त्या पवित्र आत्म्याची आज बुजवण आज आमी आयकोंक जाय. आज क्रिस्त जिवेदेवचो पूत म्हणून आमी परगट उसारया. भिरांत अस्गत काय गावचणी आमची तन पयस सरून दी. निरासपण, नाकारात्म्याचे उलोवणे, नाकारात्म्याचे चिन्ह, अडकळ्यो संपूर्ण रितीन पयस सरून दी म्हणून मागया. जेजू तूं म्हजो राय, जेजू तूं आज म्हाका जाय. आज तुजेर पात घेवन आज हांव मागता. बुडून आसाय काळजाचे दार, जेजू मागता येवंका. आराधन तुका जेजू, सम्या जेजू, तूं क्रिस्त जिवेदेवाचो पूत जावन आसाय. तुजेर आज हांव पात घेता. तुजेर हांव म्हजो भरोसो दवरता. म्हणजे जेजू आमचे कश्ट, दुःख, इराराय, बेजाराय, अडकळ्यो, असमाधान, बेजाराय संपूर्ण ते पयस कर. म्हजे जेजू, जेजू, जेजू तूं आयचो दीस आमचो आशिर्वादाचो जावं दी, बेसांवांनी भरलो जावं दी. कशी तुजी सोबाय, बापा सरशी म्हाका पावय. प्रेज द लॉर्ड. तुज्या मगचेरून जण एकल्यांक आज आशिर्वादाचो दीस जावं दी आमचो. आज म्हणया सम्या क्रिस्त तूं जिवेदेवाचो पूत. सम्या तूं क्रिस्त जिवेदेवाचो पूत. उसारी आमच्या घरान, आमच्या मोठान, आमच्या जिबेन ताची सकत आज आमी अनुभव करया. हर एक दिसा ताची उतार आमच्या जिवितान क्रियात्मक जावं दी. देव तो आशिर्वादाचो दीस म्हाका आनी तुका फावो करून दी. आमेन.